सगळी उभी राहूया. सुरुवातीक गीत गाऊया. A36 पेज नंबर 20. बाबा आमचो तूं मोग करता, आमची मोदेची सूख धाडटा. ओ मोग ओळखून दिन वाचता आपले जिवीत तुका भेटूं. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, मोवार्थ विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, मोवार्थ विश्वास मोग उचारता. सगळ्या मनशांक काळजांत दवरून तांची भोवती आपली करून. जेजू वरवीं तुका बसून, जेजू वरवीं जिवीत सोडून. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, मोवार्थ विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, मोवार्थ विश्वास मोग उचारता. बापाची आणि बुधाची आणि पवित्रात्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्व तुमचे सोबी आसूं. तुमची सोबी आसूं. आयचो विशय जिवितान बरें आनी म्हत्वाचें तें विचून काडूंक देवाचो आदार मागुया. प्रितीच्यानो, सोगल्या तुज्या काळजान, सोगल्या तुज्या जिवाच्या बळान आनी सोगल्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय मोग कर. असलें संपूर्ण जिवीत जिवंक देव आमकां आपयता. पूण जायते पावटी संवसारी वस्तूंक लोबदोन बरें आनी म्हत्वाचें आसा तें करूंक आमी चुकता. आमच्या जिवितान बरें आनी म्हत्वाचें विचून काडटलीं जाल्यार ताच्या पांयाशी बसून तो सांगता तें आयकूंक गरजेचें. पयलें आयक उपरांत कर. फर्स्ट हियर देन ओबे. दोनूय भाग गरजेचे. देवाचें उतर आमकां सांगता, पयलें सदांच देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण आनी हेर सगल्यो वस्तू तो तुमकां दितलो. सो लेट्स कीप ऑल डिस्ट्रॅक्शन्स असायड. जेजूचेर आमचो इकलो दवरुया आनी जिवितान बरें आनी म्हत्वाचें विंचून काडूंक म्हणजे देवाक पयलो आनी वयलो जागो दिवंक आमकां देवाचोच आदार हे पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. हे मीस आमी भेटयता आनी मागता. साव्य गोईस आयज आपलो वाडदीस समोर ओंपता. तशेंच प्रिन्सी एन एलन भुरग्याच्या देणे मेळ्ळ्या पासत सांत आंतोनीक आर्गां दिता. एडमंड फेर्नांदीस आनी ताचो कुटुंब सगळें बरेंपण मेळ्ळल्या खातीर सांत आंतोनीक आर्गां दिता. रॉयस डिक्रूज आपलो वाडदीस समोर ओंपता. हेराल्ड गोमिस आपलो वाडदीस समोर ओंपता. आउरिता रॉड्रिगीस भुरग्याचें देणें मागता. ब्राज अंजुवेला पेरेरा UK विजा जावंक मागतात. मिलाग्रिना रिबेलो ऑपरेशन बरें जावंक मागता. जोविडो रॉड्रिगीस आपल्याक नोकरी मेळोवंक मागता. तशेंच सांत आंतोनीक आर्गां दिता ताचो भुरगो बरो नासलो, बरो जाला म्हूण. फादर इस्टेल्ली पेरेरा आपलो ऑर्डिनेशन दीस समोर ओंपता.
ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी देवाच्या मोड्यांत वावर करूंक ताका बरी भलायकी फाव करूंक मागुया. एल्सी सिक्वेरा आपलो वाडदीस समोरपता. गॅरी डायस आपल्याक नोकरी मागता. ही सगळी आमची मागणी सांतातोनी मुखार घालून मागतना हे वेळार आमच्यो गरजो देवा मुखार घालून मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावूं सगळीं आमी पातकी म्हूण अडकून देवाचे आनी एकामेकाचे भोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोय पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा दारून पयस सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. देवाचो हात घेवन सदांच आग्वाद मरी. सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सवेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोय पदवीदार देव आमची काकडूत करूं आमची पातकां मोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. सोय पदवीदारान सासणाचे देवा तूं अगणीत मोवाडायचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक आनी तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तो दिताय. तुजे काकडुतीन सर आमची पातकां मोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तेंय तूं उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बुडपी तो करो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. पयलें वाचप. निनेवे शारांतलो लोक आपली कोट्टी बाट सोडटा आनी देव तांची दया करता. जोनास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सुर्वेस्पोर दुसरे पावटी जोनासा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ, त्या नांव वस्त्या निनेवे शारांत वच आनी जें कितें हांव तुका सांगतलो तें त्या लोकांक परगट कर. जोनास उठलो आनी सोर्वेस्पराच्या उतराक फाळो दिवन निनेवेक गेलो. निनेवे म्हणल्यार एक सूर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितर सरून भायर सरपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारान भितर सरलो आनी थंय एक दीस भर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साथ घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनेवेचो भोस जातलो. निनेवेच्या लोकांन देवाचेर बावार्थ दवरलो. तांणी एक उपास परगट केलो आनी ग्रेस्तांनी तशेंच गरिबांनी घोणान आंग भांगुरलें. ही खबर निनेवेच्या राजाक पावली. तो आपल्या शिवासणा वेळो देंवलो आनी आपलीं आंगोस्त्रां काडून ताणें घोणान आंग भांगुरलें आनी तो गोबराचेर वचून बसलो. तेन्ना
राजाच्या आनी ताच्या मंत्र्याच्या हुकुमान आख्खे निनेवेन ही फॉर्मावणी परगोट केली. मनशां आनी जनावरां, गोरवां आनी शेळ्यो कांयच चाखची नात, कितेंच खावची नात आनीक उदक पिवची नात. सगल्यांनी घोणान आंग पांगुरचें आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारचो. जण एकल्यान आपलें वायट जिवीत सोडून दिवचें आनी आपली नश्टीं कर्तुबां सांडची. असो देव घडयेक आपलें मन बदलतलो आनी आमकां बुक्षितलो आनी आपलो जळटो राग तोंड करून आमचो बोस जावंक दिवचो ना. हो लोक कितले जतनायेन आपलें वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो हें देवान पळयलें आनी तांकां कास लायतलो म्हूण जी ताणें धमकावणी दिल्ली देवान तांची दया करून पयस केली. देवाची उतोरी. देवाची व्हड उपकार. आमचो जाबाब, आमच्या गुन्यांवाचो ताव घेनाका साहेबा. सगलीं म्हणुया, आमच्या गुन्यांवाचो ताव घेनाका साहेबा. खोल खोल कोंडान पडला, तुका उलो मारता, तूं म्हाका पाव साहेबा. खालते विनोतीचो म्हज्या प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक साहेबा. जबाब, आमच्या गुन्यांवाचो ताव घेनाका साहेबा. आमच्या गुन्यांवाचो तुवें जोर ताव घेतलो, तुज्या मुखार उबो साहेबा कोण रावतलो. पूण पातकाक बोगसणी मेळटा तुजें सोवें, म्हणून सर्वेस्परा आमी बुजतांव तुका. जबाब, आमच्या गुन्यांवाचो ताव घेनाका साहेबा. ताचेर आमचो विस्वास, कित्याक ताच्या हातांत भरपूर मेळटा कालकूत, थारोनाची भोरती. इस्रायलाक आतां सोर नश्टेपणांतलो, ताच्या अपराधांतलो निवारच्याक तोच एकलो. जबाब, आमच्या गुन्यांवाचो ताव घेनाका साहेबा. सगलीं उबीं रावया. Soy sorvesporat, soy sorvesporat, soy sorvesporat. Soy sorvesporat, soy sorvesporat, soy sorvesporat. Devace utorai kotati. Ani taci căși partati ti supagi. Soy sorvesporat, soy sorvesporat, soy sorvesporat. Soy sorvesporat, soy sorvesporat, soy sorvesporat. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी माता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सनेमान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोम्याचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां पोंदा बसून रावली. पूण माता घराच्या रातींनी बारी हारपीट जाल्ली. ताचे फुडें येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी हात बोड घाल म्हूण सांग तो तिका. आनी पोती पाडून सोम्यान म्हणलें, माता माता, कितल्या वस्तूची म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. पाकनी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या बाबडीनो, आमच्या जिवितांत आमकां जायत्यो वस्तू विचून काडच्यो पडटात. थोड्यो वस्तू विचून काडूंक आमच्या हातान दवरलेले आसा, जाल्यार थोड्यो वस्तू विचून काडूंक त्यो आमच्या हातांत नाय. देखीक जेन्ना मनीस संवसारांत येवचो, जल्मवचो वो ना जल्मवचो, हें आमच्या हातान ना, हें देवाच्या हातान आसा. म्हजो आवय बापूय कोण जावचो तें म्हज्या हातान ना. हांव जल्माक येता जाल्यार ती आवय बापूय कशी हांवें मानून घेवंक जाय. आय हॅव नो चॉयस. म्हजो रंग कुडीचो धवो काळो वो ब्रावन कसलो जावचो तें आमच्या हातान ना. देव रचून आमकां आपणाक जाय ते भाशेन धाडटा. सो देर इज नो चॉयस फॉर अस. पूण थोड्यो वस्तू आसात तातूंत आमकां चॉयस आहा आनी आमचें दवरलेलें आसा आमकां जाय तें वेचून काडूंक. देखीक जेन्ना हांव संवसारांत येयलो म्हणटच कोण जातलो, कितें करूंक सोदता तें म्हजें दवरलेलें आसा. हांव संवसारांत येयलो म्हणटच दोतोर जातलो, पाद्री जातलो, इंजिनियर जातलो, कोण जातलो, आय हॅव अ चॉयस. म्हाका जाय तो म्हज्यान जावंक जाता. जेन्ना हांव काजार जातलो तेन्ना कसलें चेडूं जाय तें म्हाका विचून काडूंक आय हॅव अ चॉयस. म्हाका जाय तसलें चेडूं, म्हाका मानता तसलें चेडूं म्हज्यान विचून काडूंक जाता. म्हज्यान जेन्ना हांव गाडी घेता तेन्ना मोटोर घेता, कसलें मोटोर घेवचें, टाटा वो मारुती वो दुसऱ्यो म्हज्या हातान आसा. जें म्हाका मोटोर जाय, जें म्हाका लायक जाता, म्हज्या बऱ्याक पडटलें बरी गाडी तीच हांव घेतां. मोबायल पासून घेतलो जाल्यार जी म्हाका आवडटा, लायक जाता, आय हॅव अ चॉयस ती वस्त म्हज्यान घेवंक. मोगाच्या भावणीनो, संवसारांत हे भाशेन जायत्यो वस्तू आसात. म्हज्या हातान दवरलेलें आसा कितें विचून काडचें. आनी संवसारांत जियेताना संवसारांत बरेंय आसा आनी वायटूय आसा. आनी हातूंतलें विचून काडूंक हाच्या मदलें म्हजें दवरलें आसा. म्हाका जाय जाल्यार बरें विचून काडूंक जाता आनी म्हाका जाय जाल्यार वायटूय म्हज्यान विचून काडूंक जाता. मोगाच्या भावणीनो, असोच एक तरणाटो जेम्स नांवाचो जेन्ना जल्माक येयलो तेन्ना एक व्हडलो नांव वस्तो मनीस जावंक सोदतालो, एक इंजिनियर जावंक सोदतालो. आनी जेन्ना बरो तो शिकता आनी इंजिनियर जाता, आनी इंजिनियर जाल्या उपरांत तो आपणाक जाय तसलें चेडूं विचून काडटा आनी काजार जाता. आनी काजार जाल्या उपरांत एकूच ताचो आवंडो आसता आनी तो म्हणल्यार एक फामाद एक इंजिनियर कसो ताका जाल्लो जाय आसलो. आनी तशेंच एक व्हडलें घर बांदलोलें ताका जाय आसलें. ही ताची आशा आसली. आनी आपली आशा पाळटना तो दीस रात वावर करता. आनी असो वावर करता आसतना एक पावट फामिलीक दिवंक ताचे लागीं वेळ आसना. रातचो पासून काम करता, घरा येता, न्हिदूंक वेता. एक दीस बायल घोवाक म्हणटा, पळय तुजी वीश आहा, पूण तुजी वीश तूं फुलफील करपा खातीर तूं तुजो कुटुंबा पासत तूं सॅक्रिफायस करता. पळय सकाळीं तूं येता, सांजचो तूं येता, बायलेक दिवंक इल्लो पासून तुज्या लागीं वेळ ना. भुरगीं आसलीं 2 जाण, भुरग्यां पासून तुजे पासत तुजे बरोबर खेळूंक आशेतात, पूण तूं तांकां दिश्टी पासून पडना. तूं सकाळीं वेता, भुरगीं न्हिदलोलीं आसतात, रातचो लेट येता तें म्हणल्यार भुरगीं न्हिदतात. भुरग्यांची नदर पासून तुजेर पडना, ना म्हूण तुजी नदर भुरग्याचेर पडना. जाल्यार बायल घोवाक म्हणटा, कितेंय एक विचून काड,
तुजी वीश पुरी कर, नाजाल्यार तुजो कुटुंब बायल आनी भुरगीं वेंचून काड. आनी घोव चिंता, बायल मागीर समजतली हांव ना वचतो इंजिनियर जालो म्हणटोच एक घर बांदल्या म्हणटोच बायल समजून घेतली. आनी हें चिंतून तो बायलेक म्हणटा, म्हजी वीश हांव सॅक्रिफायस करूंक तयार ना, तुका जाय तें कर. आनी शेकी सवका सवका हो मनीस जेम्स इल्लो पासून वेळ कुटुंबाक दिना, बायलेक भुरग्यांक दिना, आनी हे पासत बायल भुरग्यांक घेवन घोवाक सोडून वेता. आनी शेकी जेम्स व्हडलो फामाद जाता, व्हडलें घर बांदता, व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेता आनी आपली बायलेक हाडूंक वेता. आनी बायलेक हाडूंक गेल्यार बायल येयना. एक सुरो घरांत आसता, शांती ना, घर आख्खें हावपाक येता. आनी तो मनीस म्हणटालो, आख्खें हांवें संवसारान नांव जोडलें, जाय तसलें घर बांदलें, पूण कसलो फायदो? म्हजे बरोबर म्हजी बायल ना, भुरगीं ना. आनी शेकी तो म्हणटालो, हांवें कितें वेंचून काडलें? म्हजे खुशालकायेक लागून हांवें म्हजो कुटुंब सोडून दिलो. मोगाच्या भावणीनो, जायते फावट आमच्या जिवितांत आमी कितें वेंचून काडटात, कित्याक वेंचून काडटात तें आमी एक एक फावट ज्ञानारपणान कोत्तात. आनी बरें वेंचून काडचे सुवातेर आमी वायट वेंचून काडटात. मोगाच्या भावणीनो, आयज आमी पयल्या वाचपांत आयकलां जोनासाची खबर. सर्वेस्पर देव जोनासाक म्हणटा, निनेवेच्या शारांत वच आनी तांकां म्हजो संदेश परगट कर. जोनासाक फ्रिडम आसली, चॉयस आसलो वेंचून काडूंक, देवाचें आयकोवपाचें, ताचो संदेश पावोवपाचो वो ना. आनी जोनास वेंचून काडटा देवाचो संदेश घेवंक निनेवे शारांत वचूंक तयार जाता. पयलो मातसो आलता दोलता वय ना म्हणटा, पूण शेकी वेंचून काडटा देवाचो संदेश घेवन वचूंक. आनी जेन्ना जोनास निनेवेच्या शारांत वेता, देवाचो संदेश तो लोकांक परगडटा. जिवीत बदलात, थोडेच दीस उरल्यात आनी आख्ख्या तुमच्या निनेवेचे शाराचो भस्म जातलो. तुमी तो तुमचें जिवीत बदलनात, तुमचें देव तुमचो भस्म करतलो. आनी निनेवेच्या लोकांक चॉयस आसलो, पातकी जिवीत सोडचें वो त्या पातकाच्या जिवितांत तशींच मोवची जिवीत जियोवपाचें. निनेवे शार आमी जाणात, ग्रेस्त लोक, पॉश लोक सगळे तांचे लागीं आसलीं, पूण पातकी जिवीत जियेतालीं. आनी असल्या वेळार देव तांकां वेंचून काडूंक लायता. कितें? पातकी जिवीत सोड, नाजाल्यार भस्म जातलो. आनी निनेवेचो लोक सगलो देवाचो ताळो आयकोन घेता आनी बरें तें वेंचून काडूंक पातकी जिवीत म्हूण अडकून घेवंक नवें जिवीत आपणावंक तीं वेंचून काडटात. अशी वर्तमानांत आमी आयकलां, जेजू मार्था आनी मारियाच्या घरांत वेता आनी मारिया जेजूच्या पांयाशी बसता जाल्यार मार्था कुजनांत हारपीत जाता. कित्याक? जेजू आयलोलो, जेजूक बरें जेवण दिवंक जाय आनी हे पासत कुजनांत ती हारपीत जाताली. आनी परत जेजूशी येता आनी मार्था जेजूक म्हणटा, तुज्या कांयच पडूंक ना, म्हजे भयणीन सगलो वावर म्हजेरूच सोडला. आनी जेजू मार्थाक शिटकावून म्हणटा, मार्था मार्था, कितल्या वस्तूची म्हूण डासती तुका, मारयेन बरें तो वांटो वेंचून काडला आनी तिचे कडचो तो कोणूच काडून घेवचो ना. मोगाच्या भावणीनो, दोगांयचोय वावर म्हत्वाचो, पूण जेजू मारयेक वाकाणटा जाल्यार त्या वेळार तिणें बरो तो वांटो बरें तें वेंचून काडलोलें. मोगाच्या भावणीनो, आमच्या जिवितांत जाय तें वेंचून काडूंक पडटा आनी एक फावट जें आमी वेंचून काडटात आमी मागीर रिग्रेट जातात. आयज सायबा, हांवें हें करूंक उपकार नासलोलें, तें करूंक जाय आसलें, ह्या चेडवा लागीं काजार जावंक नाका आसलें, त्या चेडवा लागीं जावंक जाय. मागीर आमी रिग्रेट जातात, कसलोच फायदो ना. जायते फावट फास्ट वयतात मोटरसायकलीन भुरगीं,
एक्सिडेंट जालो आनी एक्सिडेंट जालो म्हणटच मागीर चिंतात अरे बेश्टोच फास्ट गेलो बेश्टोच ओवरटेक केलो ओवरटेक कोन्ना जाल्यार घोडया हो एक्सिडेंट जावपानो मागीर चिंतून फायदो ना पूण आमकां सगल्यांक चॉयस आहात आमकां बरें तें वेंचून काडूंक तो पयली सुवातेर आमच्या जिवितांत बरें वेंचून काडटलो जाल्यार आनी म्हत्वाचें वेंचून काडटलो जाल्यार देवा सांगाताक वेळ सारूंक गरजेचो मारयेन पयलो जेजू सभेन ती बसली जेजू लागीं शिकले आनी बरें तें करूंक पावली आमचे जिवितांत जेजूशी येवया केन्नाय आमकां कितेंय वेंचून काडूंक जाय कसलोय वावर करूंक जाय जिवितांत घुस्पतात कितें वेंचून काडचें कितें करचें समजना तेन्ना आमी पयलीं देवाशी येवंक जाय मागीर फायदो ना आमी कितें करतात सगलें जाल्या उपरांत वायट जाल्या उपरांत मागीर देवाशी येतात देवाशी पांय पडोंक पयलें देवाशी यो पयलो देवाचो आदार माग जें कितें हांव वेंचून काडूंक वेता तें बरें वो सारकें तें देवाच्या हातान घाल पयलें आनी जेन्ना तूं वेंचून काडटा तेन्ना तुजें पावल मारचे पयलीं देव तुका आदार दितलो देव तुका दाखयतलो कितें बरें कितें वायट आनी तेन्ना तूं बरें तें वेंचून काडूंक पावतली दुसरे सुवातेर एकामेकाचो आदार घेवया आयज जायते फावट संवसारांत आमकां कसलो जॉब घेवचो कसले पावल मारचें जिवितांत कोणा लागीं लग्न जावचें जायते कावन्सिलर आसात जायतेचो आमच्यान एडवायस घेवंक जाता भुरग्यांनी आवय बापायचो एडवायस घेवंक जातात एक फावट भुरगीं कितें करतात आपले मतीन कितें आहा तें घेवनूच रावतात दुसऱ्यांक आनी सांगिनात मामी डॅडीचो आनी एडवायस घेयनात दुसऱ्याक आपलें मन सांगिनात आपणाक दिसता तेंच करतात आपणाक दिसता तेंच करतात आनी मागीर वायट जालें म्हणटच मागीर रडटात मोगाच्या भावणीनो भुरग्यांनी पयलें कसलेंय पावल मारता तेन्ना आवय बापायक सांगचें उक्तेपणान सांगचें आवय बापाय सोबें भुरग्यांनी कांयच लिपोवन दवरचें न्हय आनी जेन्ना तूं आवय बापायक उक्तेपणी सांगतलें तेन्ना तुका आवय बापाय बरें तें वेंचून काडूंक तुका आदार दितलो तशींच आमी तरणाटीं वाडलोलीं सगल्यांनी आमकां जाय तें वेंचून काडूंक जाय एकामेकाचो आदार घेवया जायतीं जाण तरेतरेच्या अनुभवून आसात जावं थंयसर कावन्सिलर जावं दुसरे पाद्री यात्नीक दुसऱ्यांचो आदार घेवया आनी जिवितांत बरें तें वेंचून काडूंक वावरुया आनी तिसरे सुवातेर एक फावट तुवें डिसिजन घेयलें बाबा हांव हें म्हाका बरें हांव हें करतलो हें म्हाका म्हत्वाचें चेंज कोन्नाका थाराव घे पयलो आनी थाराव घेतलो म्हणटच मागीर चेंज कोन्नाका स्टँड फॉर दॅट स्टीक फॉर दॅट एक फावट कांय दीस जाले एक आवय एका आपल्या भुरग्याक घेवन येयलोलो 25 वर्साचो तरणाटो तो आनी ती आवय रडटाली सांगोन भुरग्याची खबर एकलो भुरगो 30 वर्सांचो सोरो पियोन पियोन मेलो 30 वर्सांचो आनी आतां हो 25 वर्सांचो भुरगो ती आवय म्हणटाली दोगूच भुरगे एकलो मेलो आनी दुसरो आसा फादर कितले ह्या भुरग्याक सांगलें सोरो पिये नाका कितले फावट सांगलें आतां ताच्या पोटान उदक जालां एडमीट करूंक व्हरपाची आसा फादर माग ह्या भुरग्या बसत आनी जेन्ना भुरग्याक विचारलें कित्याक आयकोना रे आवयचें आवय बरें सांगता बरें तें वेंचून काडूंक सांगता आनी तेन्ना तरणाटो तो सांगतालो फादर आवय सांगता तें करूंक सोरो सोडूंक जायते प्रयत्न केले पूण म्हजे इश्ट आहात तो सांजचो वेळ जालो फोन मारतात आरे यो रे या बसोंक नाजाल्यार व्हरोंक येतात आनी हांव फादर ताणणेन पडटा मोगाच्या भावणीनो जायते फावट डिसिजन घेतात आमी सोरो सोडटलो आनीक पियोचो ना कोणूय यो हो तरणाटो ते इश्ट बुलयतात आनी गेलो ताका चॉयस आहा बाहा म्हाका कसले इश्ट जाय
म्हजे बरोबर भोंवतात ते इश्ट कसले? म्हाका बरी देख दितले, म्हाका बरे रस्त्यार व्हरतले, कसले इश्ट म्हजे? जण एकल्यान पळोवचें हांव कितें विचून काडटा, कसल्या इश्टां बरोबर भोंवता. एकल्या तरणाट्यान 30 वर्सांचो कितें विचून काडलें? सोरो दूख कोणाक? ताका न्हू, तो पिवन मरून गेलो. आवय रडटा, आवय रडटा. जायते फावट असलेच आमी कितें विचून काडटात, आमकां दूख लागना पूण दुसरी आमचे पासत आवय बापूय रडटात. मोगाच्या भावणीनो, आयज सगल्यांक आमकां देवाचो उलो जिवितांत बरें आनी म्हत्वाचें तें विचून काडूंक, बरें तें पावल मारूंक, दुसऱ्याक बरें दिसो ना दिसो हांव बरें करतां, हांव बरें करूंक वावुरतलों, ह्या मनान आमी जिवूंक सगल्यांक आमकां भाग्यो तातोनीचो आदार मागुया. ताणें आपल्या जिवितांत सगलें बरें केलें, म्हत्वाचें केलें आनी जेजूच्या पावलांनी जिवूंक तो पावलो. हीच कृपा हे मिसाचे भेटेन आमकांय मागुया. पेटुनीच्या वेळार गीत गावया. C15 पेज नंबर 34. Sabab dila, sabab zali, jivitaco, modan gile, bitunico, Bapa tuji utormanda, mogan tu kacivit. म्हज्या भावणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोयपदवेदा देया बापाक मानदात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुवें निश्ठापून आमकां भेटोवंक फरमायलां, तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे आनी तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समारंभून आमचो कायदो आमी पाळटना तिचेच वरवीं आमकांच तुजे अदीक अदीक पवित्र कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदारान सासनाच्या देवा सो काडयान सोताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरपता, जिव्या भावार्थान ताचें पुडोवचेपण परगट्टा, तेर परवाशान ताचे मोहिम्यो तेणें कोतेकता. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Survis por tu, sorgani somsar bolja, tuja avoj Boga. Sorgi, druga
Gesù, sorvis poracina vieta, eta da casu. Sorgin, trucasu बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्मे धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपली कुशीन कोसमरोन ससंवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तो गादीन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणली ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच पडीन जेवणचो दोस्त ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणली तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सस्नीक कोराराची हें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोतली हे म्हज्या उगडासाक करात भारताचो गोट परगटोया Gesù melo, Gesù জীবন চালা, Gesù নব্যান লেতলো. Gesù melo, Gesù জীবন চালা, Gesù নব্যান লেতলো. बापा जेजूच्या मनाचो आनी पुणोनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजबिताचो उंडो आनी सोडवांची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा नगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखी तुमची विस्तारलोली तुजे बसवेचो उगडास कर आनी फांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिपनेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान पाडूय पुणोनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबणाची काकडूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोजडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माय सांगाती तिचो बदी बागेवन चुची बागेवन दमदूत बागेवन तांतून आनी सोय काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पडपी त्याचे जो वडपी त्याचे जो सांगाता त्याचे जो ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वपदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाच्या बाबडीनो आमकां आमच्या जिवितांत जाय ते विचून काडूंक जाय बरें तें विचून काडुया म्हत्वाचें तें विचून काडुया आनी गोचे वेळार देवाचो आदार एकामेकाचो आदार आनी बरें जिवीत जिवंक वावरूंक तेच जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून बापाचो आदार मागुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितान संस्कार आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराचे जो क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशान वतेकता तर आमकां तुज्या उदार काकडोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सुराकातांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पण तुज्या पसुबीच्या बाबाताची दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी आतां राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमची सव्य आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत खोर देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत खोर देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सोगली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली कमुन्याच्या वेळार गीत गावया D17 पेज नंबर 56. प्रार्थूया सर्वपदवीदार देवा आमच्या मोगाड बापा आमी घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोड आनी पोडादीक जावूं आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावूंक पावूं असलें रुपांतर हे बलिदानाचो फळ जावूं दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सव्य आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची वळखकार मोगाच्या बाबणीनो एक खोडवणी येता त्या मुंगडारात जावन आमी कोपेलांत मिसाळ सुरू करतात पयले मीस सकाळी 7 वरांचेर एकूच मीस आनी सांजे 5 वरांचेर दुसरें मीस
तर उगडास दवरचो येता त्या मुंगडार आतां कोपेलान आमी मिसां सुरू करता. पयले मीस 7 वरांचेर सकाळीं आनी दुसरें मीस सांजे 5 वरांचेर. भोवपडादीक मागणें 7 आतोनीक हे भाग्योता ए भाग्यवंता 7 आतोन सांतातून भक्तांमध्ये भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाडा आनी बोवाडा त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपाच्या मोगा पासत मोगा पासत जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुज्या वाकाणलोल्या वाकाणलोल्या शेगुणा पासत शिगुणा पासत आनी सावरोन आसलोल्या आनी सावरून आसलोल्या मोगा पासत मोगा पासत जोपेल्या सोवे जपेल्या सवे तुवें दाखयलोय. तुवें दाखयलोय. फावो जालें फावो जालें तुका तें देणे तुका तें देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री कोचे मिलाग्री कोचे ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना जे पोरी जे पोरी आनी कोणाकूच आनी कोणाकूच भोगताक भोगताक दिले ना. दिले ना. तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोवप मिलाग्री घडोवप आनी तूं आनी सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय. आयतो आसलोय. उच्चारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गोचे वतांचे गोजेवतांचे मागणे आयकून मागणी आयकून उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सापडलेल्याची सापडलेल्याची उल्हासाची मागणी उल्हासाची मागणी तुजे सवे तुजे सवे केन्नाच निर्फळ केन्नाच निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिड्योवता पिडेवंता तो भलायकी भलायकी दितालोय. दितालोय. सांडलोल्यो वस्तू सांडलोल्यो वस्तू पोत्यो मेळत पोत्यो मेळत दुकान चडपडटल्या दुकान चडपडटल्या सवे सवे तुजें काळीज तुजें काळीज चुचुरतालें. चुचुरतालें. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापाची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेल्ल्यांक पर्यांत मेल्ल्यांक पुऱ्या तुवें तुवें जिवे केल्या. जिवे केले. ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत असलोय तेन्ना असलोय तेन्ना तुज्यान कोरी तुज्यान कोरी नेजो तसली नेजो तसली वस्त नासली. वस्त नासली. भायरावन पातो भायरावन पातो पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय आनी कोनिश्टाय पडयोवन पडयोवन ताका आदार ताका आदार दिल्या बगर दिल्या बगर तुज्यान रावो तुज्यान रावो नेजो आसलें. नेजो आसलें. दिरावून दिरावून ह्या नियाडांनी ह्या नियाडांनी आनी तुजें आनी उतर तुजें उतर मागणी मागणी देवाताय देवाताय भोवच फडादीक भोवच फडादीक म्हूण म्हूण जाणो जावन जाणा जावन हांव दिमेर हांव पडला. तिमीर पडला. तुजे इमाची मुखार तुजे म्हाजी मुखार आनी सगल्या विस्वासान सगल्या विस्वासान म्हज्या म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका प्रार्थना तुका प्रार्थना कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका म्हाका उपकार उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड चड गरज. गरज. हांव मागता हांव मागता ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं. म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची मिलाग्रीची पर्यान गरज पुऱ्यान गरज पडली पडली जाल्यार तरी तुजेर तरी तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो उणो ना. जावचो ना. कित्याक कित्याक वतलोय नाय वतलो तूं नाय तूं तोच मिलाग्रीचो मिलाग्रीचो दोनी दोनी जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या एकाच उतरान उतरान व्हडांतल्यो व्हड व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्र्यो मिलाग्री करतालोय. करतालोय. हे भोव मोवाडा भोव मोवाडा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता. सांतातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दोयाळ सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्याचें आनी चुरचुऱ्याचें जावन आसलें. जावन आसलें. तो त्याच तो त्याच दोयाळपणान दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलो एकूच उलो उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोस्तालो जो दादोस्तालो तुज्या वेगेन तुजे केलो. वेगेन केलो. तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्या म्हज्या मागण्या फोड मेळूं. फोड मेळूं. उलोय उलोय व्हडा व्हडा भोगता भोगता तें उतर तें उतर. आनी म्हजें आनी किरकोळ म्हजें किरकोळ दिनवाशी आनी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत उपकारांत रावतलें. रावतलें. आमेन. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लींत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन मलली सवीस जेता ऐसा उस्ते मदीन सदो आनी सदोयचो पोचेचो. पायगन मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमेन.
महिमा पाकन पुताकन पवितात्म्य आदि आता आणि सदां सदाकाल आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे असो तुमची सभे असो. दोन्ही जेजू क्रिस्त असतो तुमचे मध्ये तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वय तुमचेर बेसाबांक घालूं जो बापान पवितात्म्या सांगाताक जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. आनी भाग्यो तातोनीचे विनवणेन सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. Santa Toni Bogda, Frigiaci Guricia, Tucia Gruntar Gelta, Balog Jesus.